जुनेच्या पयनार मोगाक काणीक जातूं भेटलाय निरासपणान बरवं शाकीर जावं तूं फांकलाय काळजाच्या बोगनांनी कुडींतल्या शिरांनी मोगाची झर जावं तूं आयलाय सुखाक दुखान सांगात दिवची ती भास म्हाका दिल्या तर मोगा ये लागीं तूं हे बेगीन बेगीन तुज्या गे तूं म्हाका तुजे बिने रिते जिणे केदीस म्हाका सांगे नाका तर मोगा ये लागीं तूं हे बेगीन बेगीन तुज्या गे तूं म्हाका तुजे बिने रिते जिणे केदीस म्हाका सांगे नाका दोस्ताय तूं चिंतनांनी रातच्या त्या सपनांनी गोपान म्हज्या ये आजा ये लागीं तूं ये बेगीन सदांच मोगा जाय तूं म्हाका I will bless the Lord at all times, His praise shall be in my mouth. Oh, magnify the Lord with me, let's exalt His name together. I will bless the Lord at all times, His praise shall be in my mouth. Oh, magnify the Lord with me, let's exalt His name together.
I will bless the Lord at all times, His praise shall be in my mouth. Oh, magnify the Lord with me, let's exalt His name together. I will bless the Lord at all times, His praise shall be in my mouth. Oh, magnify the Lord with me, let's exalt His name together. बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. मग अशा भाव बहिणींनो, प्रत्येक घरान या संदर्भी ह्या घरांत आम्ही हजर झाल्या जेविटा हाचे खातीर मागून, तसेच ताच्या मुखल्या खासरी जिणेंत देवाचे सर कृपा ताचे खातीर मागून आम्ही आता प्रत्येक घरान मागया. सर्गींच्या बापा, सर पदेदार, सर सृष्टीच्या रचणारा, हे कुटुंबा जिवीत तुझे देणे जावन आसा. आमच्या हर एक कुटुंबा माया मोगान जियो तूं प्रेरक जावन आसाय. आमच्या कुटुंबांनी जाय आसले सर मोग, सर आशिर्वाद तुवें आमकां दिलाय, त्या खातीर तुका आमी अर्घ पाठयता. प्रत्येक तरान ह्या संदर्भी ह्या घरांत आमी एक कुटुंब जावन आमी जमला तुका अर्घ दिवंक आनी तुजें आशिर्वाद मागूंक घेवंक. आयच्या ह्या प्रत्येक तरान ह्या संदर्भी आमी तुजे आशिर्वाद मागता आयच्या कार्याचेर. आनी आज प्रत्येक तरान एकामेका आमी सदांच माया मोगान जियेतल्या, एकामेका सदांच एकवटान जियेतल्या म्हणली भास दिवंक मुखार सरच्या जेविटा आनी बाटफी खातीर. सरेस्परा तुजें आशिर्वाद तांचे संगी सदांच आसूं दी आनी तांणी हाती घेवचें हें मेट सदांच सुखा बरयत आनी माया मोगान भरलें जावं दी. आनी सदांच हांगा हजर आसल्या सर्व कुटुंबादारांचे तांकां प्रेरणा आसूं दी आनी सदांच आमी सर्व तांचे संगी आसून तांकां जाय आसलो सर्व उपकार आनी सर्व मोग आमी दिवंक जाय आसले प्रेरणा आमकां दिवून आमी तुजे लागीं मागता. सरेस्परा प्रत्येक तरान जेविटाच्या पापा मम्मी खातीर आमी मागता. तांणी जेविटा खातीर केल्लो सर्व वावर आनी तांणी जेविटा खातीर सर्व मोग तुज्या प्रेरणा खाल जावन आसा. प्रत्येक तरान तांणी आज तांच्या दुये खातीर केल्लें सर्व कश्ट दूख आनी संतोशाचें जिवीत आज एका सुखा बरेत मेटा मुखार सरलां. तांचे खातीर आमी मागता तांचे सदांच तांचे संगे रावन तांकां तूं सांबाळ आनी प्रत्येक तरान जेविटा आनी गॉडफीक तूं आशिर्वादान बरो म्हूण आमी मागता. तुजे आशिर्वाद आमचे संगे सदांच आसूं दी. आमच्या बाबा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी सर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. नमान मुरिये कृपन बरले समिति संगता स्त्रिया मित्र तुम सदैव सदैव फॉर्ट उसने जेसु नमान मुरिये कृपन बरले समिति संगता स्त्रिया मित्र तुम सदैव सदैव फॉर्ट उसने जेसु नमान मुरिये कृपन बरले समिति संगता स्त्रिया मित्र तुम सदैव सदैव फॉर्ट उसने जेसु सर्वेस्पर तुमचे सवय आसूं. सर पदेदार देव बाप, पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपले आशीर्वाद घालूं. Bless the Lord, oh my soul, all within me, bless His holy name. Bless the Lord, angels of heaven, all
the earth, blessing forever. He forgives all your iniquity, your disease He heals. From the pit He redeems your life, He crowns you with love and mercy. As the heavens are high above the earth, so great is His love for His children. As far as the east is from the west, so great is His steadfast love. Bapace, Putace, ada mudah sudah juga sama dia nak juga ada ni bawa. Once in a lifetime, you come along, pushing the boundaries, rewriting a song. And maybe tomorrow we can be great, but just for the moment, it's a beautiful day. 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 Godfrey and Joita जीवितसो एक अत्यधिक अमूल गीत नंगी चिंतने काने गीत आमचे काने गीतून कुशल देवाची आशीर्वाद कामी तुम्ही आयला एक जीवितांत तुम्ही संस्कार साजरा संस्कार कुटुंबाचे संस्कार देवाच्या आशीर्वाद नसता जाल्यार ना जाल्यार हो संस्कार बांदोवपाक जायना त्या खातीर बावार्थान तुमी हांगा आयल्यात देवाचे आशीर्वाद कामी आमच्या मागण्यात वाद तुमच्या एका तरी ह्या दिसाक इकडे तुमच्या नांवान म्हज्या नांवान येजकाच्या नांवान सर्वांच्या नांवान तुमकां हांव स्वागत बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी Amen. आमच्या सम्या जेसू ख्रिस्ताची कृपा देवा सोमोग
आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसू. जेजू क्रिस्तातय मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, आज सांजेर गांवाचेर लॉकडावन पडच्या पयलें गॉडफ्रीक आनी जोविटाक खासदाराच्या संस्कारांत लॉकडावन करया म्हणून आमी सर हांगा जमल्या. हे विसाचें बलिदान आमी तांचे खातीर भेटयत आसतना तांणी सुरू करचें कुटुंबीक जिविताचेर देव आपली भरपूर आशिर्वादां घालून दी, तांकां राखून दी आनी सांबाळून दी म्हणून आमी मागया. आमच्या बेसाच्या कायद्या प्रमाणे जियोंक सुकोवन पडल्या खातीर बॉक्साने मागोवन आमी सांगता म्हणया. हांव पातकी सर पुतरा देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव हांव सारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान विसारून वायट धरून बरें सोडून हांवें जायतीं पथकां केल्यान हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत म्हजे सदां सांकवार मरये सगळ्या देवतां आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवेदा देव आमची काकूट करूं, आमची पथकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावूं. सांव पावलून एफेसकारांक बरयल्ल्या पत्रांतले वाचप. भाव भयणीनो, क्रिस्तान आमचो मोग केलो आनी आपणाकच आमचे पासत देवाक मानवल्ले सुवासीक बलिदान कसो समर्पण दिलो. क्रिस्ततेन तुमकां आसा त्या अभिमाना खातीर एकामेकाक कालती सावन चला. पत्नींनी आपल्या पतींक सोम्याक काल चल्ले बरी काल सावन चलत जाय. कित्याक जसो क्रिस्त कुडीचो म्हणजे पवित्र सभेचो तारक आनी मस्तक, तसोच पती आपले पत्नीचे मस्तक. आनी जशी पवित्र सभा क्रिस्ताक काल जाता तशेंच पत्नींनी सहसंगतींनी आपल्या पतींक काळ जायचंय. पतीनो, क्रिस्तान पवित्र सभेचो मोग केलो तशें तुमी तुमच्या पत्नीचो मोग करा. पवित्र सभा तिबो मिरी वा दुसरें कसलेंच आयब नासतना पवित्र आनी कातावीण जावच्याक आनी महिमेन पसळिल्ली एक काणीक आपणाक जावच्याक क्रिस्तान तिका उदकान आनी उतरान धुवन शुद्ध केली आनी पवित्र केली आनी ताणें आपणाकच तिका ओपोवन दिलो. हेच परी पत्नींनी जसो आपले कुडीचे ते मोग करतात तशें आपल्या पत्नीचो मोग करीचय. आपल्या पत्नीचो मोग करता तो आपणाचोच मोग करता. कोणी मनीस केदींच आपले कुडीचो द्वेश करिना, बदलाक तिचें तो पालन पोशण करता. पवित्र सभेकी क्रिस्त हेच परी चलयता. आमी ताचे कुडीचे सांदे पवित्र पुस्तकांत म्हणलेलें आसा. दादलो आपल्या आवय बापायक सोडटलो आनी आपले पत्नीचेर एकवटतलो. तीं दोगांय एक कूड जातलीं. हें एक व्हड गुटाचें सत. क्रिस्ताक आनी पवित्र सभेक ती लक्ती जाता म्हणून हांव सांगतां. तुमकांय ते लक्ती जाता. तुमचे मदें हर एकलो आपले पत्नीचो मोग करूं. पत्नी आपल्या पती मानान चलूं. देवाचें उतर हें. Sporaci ażnia sunto san parta tumunis babi. Sporaci ażnia sunto san parta tumunis babi. Serves paragium sertato tacia ażnia te ullas boctato munis bagi. Taci santa संसारान बोलवून जातली. नीतिवंतांची पिळगी सुबापणी बाळतली.
Serviscoraci ażna santarta, Domunis Pagi. ताचे गर्दन दिव्याने भरतले ताचे नीतिवतपण शासनात सुफळ जातले आपण संक्रांती उजवाड कसो तो मुवाळ दयाळानी सुगुणे Serviscoraci ażna santarta, Domunis Pagi. बरो मनीस दया दाखोवन उसने दिता तो आपलो धंदो प्रामाणिकपणे चलयता नितीवंत मनीस केदीस हालसो ना तासो उगडास उरता सदांकाळ वायट खबर येतना ताका बेबिरान दिसना Serviscoraci ażna santarta, Domunis Pagi. Serviscoraci ażna santarta, Domunis Pagi. Alleluia, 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 alleluia. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो सामार्काप्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता त्यावेळी जेजून म्हळें रचनेचे सुरवेर तावनूच देवान तांकां दादलो आनी बायल करून रचलें. ह्या कारणा पासत एक मनीस आपल्या बापायक आनी आवयक सोडतलो आनी आपले बायलेक एकवटतलो. तीन दोगांय एक जातलीं. देखून ह्या फुडां तीन दोगांनय बगर एकच. त्या पासत देवान जोडिलां तें मनीस मोडिना जावं. देवाचे उतर हें वखणी तुका क्रिस्ता. काजारी जिवीत क्रिस्ती मौल्या संस्कारा विशयंत नकारात्मक वारें वळच्या ह्या संवसारांत कुटुंबा जिवीत खाजारी सक्रामेंत क्रिस्ती मौल्या विशयांत धनात्मक पॉझिटिव्ह थिंकींग घेवन फुडें सरल्या जिवितांनी गॉडफ्री तुमकां शाबसकी मागता. तांकां दोन थाळयो दिया आमी. दोन निदर्शनां तुमकां दिता. खाजारी सक्रामेंत तुमी भितर येता आसतना म्हज्या वट दिसो म्हाका उडास येता. आमी जेन्ना ती खास घेता आसतना बिस्प आमच्या हातान खास दिता आनी म्हणटा देवान हाडली लोकांन हाडली दानां घे कितें करताय तूं समजून घे खुर्सायल्या जेजू सारकें तुजें जिवी जावं दी कितें करताय तूं समजून घे उडासतलो हो शब्द. दुसरें निदर्शन कालच्या पेपरार हांवें पळयलें. आतां सगळ्यांनी तुमकां कोत्ता हांवें ती स्टोरी परतून सांगची ना. कोवीड जाल्ले ह्या संदर्भात एका दादल्याक ऑक्सिजन मेळूना. ती बायल दुसरें अवकाश मेळनासतना ताच्याच तोंडात न्हू त्या दादल्याक ऑक्सिजन दिता. दोन निदर्शनां आज तुमी उडासाक दोरीचे. आनी तो जायतें अर्थ आसा जायतें शिकोवन आसा. हे शिकोवन तुमकां तुमच्या काजरी जिवितांत जायते लिसांव दिता.
तीन संगती हांव तुमचे लागीं आज उलोवंक अशें येता आनी सांगूंक अशें येता. एक इगज मतेची शिकोवन, दुसरी पवित्र पुस्तक कितें म्हणटा काजारी सक्रामेंता विशयांत, आनी थोड्यो समजूनी जे कितें हांवें जोडलां म्हज्या अणभवा प्रमाणे, म्हज्या पापा मम्मीच्या जिविता प्रमाणे, आमच्या समाजांत हांवें कितें ऑब्जर्व केलां तें तुमकां सांगूंक अशें येता. पयलें तुमकां दोगांयकी सवाल गॉडफ्री, पयलें तुका वॉट इज द पर्पज ऑफ युअर मॅरेज? तुज्या काजारी सक्रामेंताचो उद्देश कितें? क्रिस्ती कुटुंब बांदूंक चोविता घाले म्हणटाय. एकामेका सांगाता रावन ख्रिस्ती कुटुंब बांदूंक. तुमी दोतोन शिकल्यात न्हू, गेल्यात न्हू? ओके. खाजार जाल्लीं आसा दिसना, मागीर टायम चड जाता. जेन्ना ह्या बिस्पू म्हज्या हातांत कांस दिता आसतना ताणें सांगली उतरां अशीं आसात न्ही की कितें करताय तूं समजून घे. जे कितें आमी करूंक वता ताच्या विशयी आमकां सारकी मायेत आसाची. द पर्पज ऑफ युअर मॅरेज, तुमच्या काजारी जिविताचो सक्रामेंताचो उद्देश फर्स्ट अँड फॉरमोस्ट तुमच्या बऱ्यापणा खातीर तुमी आज काजार जातात. द वेलबिंग ऑफ द स्पाउस इज द फर्स्ट अँड द फॉरमोस्ट पर्पज ऑफ अ मॅरेज. हें तुमी उडास तरेचें न्ही. घरा कोणी पळोवंक जाय न्ही, म्हाका सांगातीन जाय या खालें करूंक जाय न्ही, म्हाका कोणी नांत म्हणल्या खातीर न्ही, या कुडीच्या हाका खातीर न्ही, पगार तुमच्या दोगांच्या बऱ्यापणा खातीर. आनी तुमच्या त्या बऱ्यापणांत तुमी सेल्फीश जायनासतना भुरग्यां बाळांक तुमी जल्म दितल्यात आनी क्रिस्ती नेमा प्रमाणे तांकां तुमी वागयतल्यात. हे तुमी उडास तरेचे. आज ताकाच तुमी सक्रामेंतांत वेता आसतना भोव आपुरबायची उतरां आसात न्ही गे. कोणाक म्हणटात? पाप्पा मम्मी म्हणटात की तुमी? हांव व्हडली माय म्हणटात, ह्या जागा म्हणटात की कोणाक म्हणटात? गॉडफ्री जोविटा गॉडफ्रीक म्हणटा न्ही की सुखांत तशें दुखान, पिडेन तशें भलायकेंत. ताकाच तुमच्या बऱ्यापणा खातीर आज तुमी हो सक्रामेंत घेतात. हें तुमच्या मोतींत सारकें दवरीचें. इट इज युअर वेलबिंग, तुमचें बरेंपण, तुमचो संतोषपण, त्या पासून तुमी आज खाजर जातात. समजलें गे? हय. दुसरें, आज तुमी ते सक्रामेंत येता आसतना त्या हेजाक वाचता, तुमच्या काजार जिविताचेर सर्वेस्पर देवान मोर घाल्या. हांवें न्ही हांगाल्या कोण्णे न्ही बगार सर्वेस्पर देवान मोर घाल्या. मोर घालचे म्हळ्यार सील घाल्या न्ही गी. एक पेपर आसा ते कदाळ ऑथेंटीक जाता, ताचेर आमी सील घालतना ते पेपर ऑथेंटीक जाता न्ही गी. नाल्यार ताका वॅलिडिटी ना, कोणी घेना पिनून उडयतात न्ही गी. जर एका पेपराक डॉक्युमेंटाक सील आसा, गव्हर्मेंटाक सील आसा, इट बिकम्स एन ऑथेंटीक. आमी पाड करून जायना, मागीर एफिडेवीट बरोवचें पडटा न्ही गी. त्या पासून तुमच्या काजारी जिविताचेर आज त्या सर्वेस्पर देवान तुमकां रचल्या देवान मोर घाल्या. म्हणजे ते शाश्वत, मरणांत मात्र अखेर जाता. समजलें? ओके. पवित्र पुस्तकाची शिकवण. सा पावलाच्या 13व्या अध्यायांत बोवापूर बायन सा पावलो म्हणटाने मोग जायचे तुमच्या काजारी जिविताचो बुनियाद. सो मोग कितें तुमी तुमच्या सालत्या जिवितान आनी समजून घेतल्यात. 4 शब्द थंय म्हणटा. मोग समजता, मोग समजता, मोग सांबाळटा. लव अंडरस्टँड्स, मोग सांबाळता, इट टेक्स केअर. मोग जियेता, इट कंटिन्यूस फॉर एवर. आनी बरोबर आसता, देर इज होप ऑलवेज. बरोबर आसता कितेंय पडून दी, कालें जावन दी, देर इज अ होप अहेड. आमी मुखार जियेतले हांव. त्या पासून आमकां म्हणटात आमी क्रिस्तांव भरोशाची मनशां, पुन्हा जिवंतपणाची मनशां न्ही गी. ताकाच ही वात आज पेटल्या, पुन्हा जिवंतपणाची मनशां. त्या पासून उडास वरा. मोग तुमच्या काजारी जिविताचो बुनियाद. तो कसो तुमी समजून घेवचे म्हणजे क्रिस्ताच्या मोगांत आसतना तुमी वांटेले घेतल्यात. दुसरो मुळावे शिकून जावन आसा विश्वासपण.
असो मी बोवापूर बायन उतरां सांगतात म्हज्या विश्वासपणाची कुणा जावन ही मुदी तुका घालता बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे बोवापूर बायची उतरां ताकाच किर्तनकार म्हणटा सर्वेस्वर देव अविश्वासपण खंडन करता देवाक अविश्वासपण नाका तुमच्या जिवितांत विश्वासपण कालय आसूं दी जिवितांत एकामेकाक उक्त्यान सांगतना थंय तुमचो बांद घट जाता समजलें हें पवित्र पुस्तक मोग आनी विश्वासपण आनी थोडे इशारो तुमच्या जिविताक दिल्ली भास विसार नाकात दिल्ली भास केदींच विसार नाकात हांव जेविटा आनी गॉडफ्री एकामेका जी येतल्या म्हणून तुमी भास दिता दिल्ली भास केदींच विसार उडा सोरा अरे घडये तुमच्या जिवितांत कितेंय उणेपण करता आसतना आमी मनशां वी आर ह्युमन बिंग्स वी टेंड टू मेक मिस्टेक्स वी डज नॉट बिकम रॉंग वेन वी मेक मिस्टेक आमी मनशां आमी चूक करता आमी पडटा आमचें सैम तशें जावन आसा अशा संदर्भात तुमचो खाजारी दिसा दिला ती भास उडास करा धरुलो हात सोडनाकात उडासोर आमी हात धरचो एकच ल्हान भुरग्यांचो आनी मालगाड्यांचो कित्याक तांकां बोळ आसना न्ही ती अस्कत जावन आसात आज तुमी समजचे तुमी दोगांय अस्कत यू आर ऑल ह्युमन बिंग्स वी हॅव डिफिकल्टीज समजलें दुसरें दिल्लो हात सोडनाकात घाल्ली मुदी काडनाकात घाल्ली मुदी काडनाकात चवथें खाजारे जिवीत तुमी जियेत आसतना मनस्ताप सदांच येता तें आमच्या जिविताचें खाले म्हणटात गोडसाण आनी खोडू जिवितें आसतात न्ही असल्या संदर्भार एकामेका बोक्षियात बोक्षान आसचो तो मोग बोक्षान आसचें तें अंडरस्टँडींग खंयच्याय हातूंत मेळना कित्याक तूं तुजेंच जिवीत खाली kan सांगता ओके इट्स ओके युअर मायंड तूं मुजें युअर मायंड म्हूण सांगून ताका तूं एक्सेप्ट करताय ओके तूं मुजेंच तूं मिस्टेक करता हांव मिस्टेक करता बोक्षिया ताकाच पापा फ्रांसीस म्हणटा तुमचें खाजर जिवीत कोर्तेची भागलां करनाकात भागार मोगाची धारां करात बोक्षाने सदांच तुमच्या जिवितांत आसा एकामेका तुमी एक्सेप्ट करा गॉड फ्री तुवें जेविटाक अन्य स्त्री भशेन एक्सपेक्ट करूंक जायना जेविटा भशेन अन्य स्त्री ह्या संवसारांत ना यू रिमेंबर दीस शी इज अ युनीक क्रिएचर बाय गॉड आनी जेविटा गॉड फ्री भशेन अन्य मनीस ह्या संवसारांत ना तूं गॉड फ्री थंय अन्य मनशा सोदता येता तो केदींच तुका मेळना तो कसो आसा ताका तूं एक्सेप्ट कर तें कशें आसा ताका तूं एक्सेप्ट कर दॅट इज द ब्युटी ऑफ लायफ ताका मात्र आमी चिंतून सांगता मुखार वेता फुडें वेता बरोबर आसता ताका म्हळें मोग बरोबर आसता भाळटा जियेता कदाळा आमी एकामेका एक्सेप्ट करता तदाळा मात्र अकरेचें आनी सदांच तुमच्या गरजेचें देवाचो आदार मागण्यातय देवाचो आदार मागण्यातय तुमच्या जिवितांत कितेंय घडता आसतना कुर्सायल्या जेजू मुखार दिंबी घाला दोगांय सांगात यात आनी ताचे मुखार रावन मागणें करात सदांच तुमच्या जिवितांत तें मागणें आसा आनी आसूंक जाय जर हांव आज ह्या जागेर उबें आसा तर म्हज्या जिवितांत मागणें तर हांव येदोळ सोडून येता आसलो कित्याक मागणेंच आमच्या जिवितांत आमकां बोळ दिता हे सगळे संगती सारता पूण जे कितें आमी संबंद देवा थंय धरता तोच तुमकां शाश्वत जिविताक पावयता मागणें सदांच एक नामान मरी म्हणल्यार पुरो पूण ती बरी कर म्हणा एक आमच्या बाबा म्हणल्यार पुरो ती बरें कर म्हणा सांगात मागणें करा आनी तुमचे लागीं कितें उणें पड आसतना तुमकां सांगात हाडलें ताणें ताचे लागीं वसा पयलें दिंबी घाला रडा आसा खालें सांगा सोम्या आमकां खालें जाता तूं आमच्या आदाराक ये म्हणा तो तुमकां आदाराक येता म्हज्या मोगाळ दिसता न्हू IPC सेक्शनांत सेक्शन 34 म्हणलें एक आसा कॉमन इंटेंशन कॉमन इंटेंशन म्हळ्यार एक क्रायम करता आसतना तांचो पुरो कोण भाग घेतला न्ही सगळ्यांक वट्ट घालून पनिशमेंट दिवचें जावन आसा आज तुमी सगळीं तांच्या काजार जिविताक साक्षी जावन आसात उडा स्वरा आज तांच्या काजार जिविताक तुमी सगळीं साक्षी जाता हांव जावं पुरो आमी सगळीं साक्षी जावन आसात कशें तुमच्या भुरग्या बाळाच्या जिवितांत कितें उणेपण घडटा आसतना तुमी सगळ्या संवसारा सांगून गाणयनात गी तशेंच ह्या दोगांच्या जिवितांत कितेंय उणेपण घडटा आसतना तांचे लागीं वचून तांकां सांगा आनी तांकां सोमा करा
कित्याक तुमी आज ते सर्वेस्पर देवा मुखार साक्षी जावन आसात उडास दवरा. यू हॅव द रेस्पॉन्सिबिलिटी टू टेक केअर. आमी समुदायीक जिवीत जियेता, आमी वेगळे वेगळे न्ही, आमी क्रिस्तांव समुदायीक जिवीत जियेता. तें आमचें व्हडलें क्रिस्त काय जावन आसा. जर ही भुरगीं कितें उणेपण करता आसतना तांच्या लागीं वचत, तांणी कितें बरेंपण केलें सगळ्यांक सांगा. तांतवाचो संतोश तुमी तांकां आदार दिवचो, सदांच तांचे पासत मागा अक्रेचें. ह्या साकान एका सक्रामेंता काजाची सक्रामेंता शर्मा म्हणली अकरेची उतरां हे परी आसात. मगर गॉडफ्री आनी जोवेटा तुमचे लागीं आज भोळ आसा. यू आर स्ट्रॉंग इनफ, सोबाय आसा, यू आर ब्युटिफूल हँडसम इनफ. तुमचे लागीं सकत आसा, चिंतपां आसात, तुमचे लागीं काम आसा, पयशे आसा, सेलेब्रेशन आसा, एवरी आसा. तें तुमच्या काजारी जिवितांत संतोशान जिवंक सोदना. बगार त्या सक्रामेंतांत येवची ती सर्वेस्पर देवाची कृपा मात्र तुमकां मोगान तुमचें काजारी जिवीत शाश्वत पर्यंत जिवंक शकता. ताकाच जे कितें करतात समजून घेयात. आमेन. मोगाच्या गॉडफ्री आनी जोविटा पवित्र सभेच्या आनी हांगा जमलेल्या परचे मुखार सर्वेस्परान तुमच्या मोगार आपले मोर मारून तीर करच्याक तुमी ह्या देव मंदिरांत आयल्यात. ह्या तुमच्या मोगार क्रिस्त भरपूर आपलो आशिर्वाद घालता. पवित्र स्नानान ताणें तुमकां पवित्र केल्यांत आनी आतां एकामेकाक मोरा पर्यंत विश्वासी रावंक आनी लग्नाचे हेर सगळे कायदे पाळोवंक ह्या किरीत संस्कारान तो तुमकां ध्यानांनी भरता आनी घटाय दिता. ह्या पासत तुमचें मौन समजून घेवच्याक पवित्र सभे उजीर हांव तुमकां विचारतां. गॉडफ्री आनी जोविटा कोणेंच बोळ करिनासतना पूण आपकुशीन आनी सगळ्या मोनान लग्न जावंक तुमी हांगा आयल्यात. वय हांव आयल्या. तुमच्या लग्नाच्या सगळ्या जिवितांत एकामेकाचो मोग करूंक आनी एकामेकाक मानान लेखूंक तुमी तयार आसात. वय हांव तयार आसा. देवाच्या हातांतलीं कशीं भुरगीं बाळां मोगान घेवंक आनी क्रिस्ताच्या आनी ताचे पवित्र सभेच्या नेमा प्रमाणे तांकां ल्हान व्हड करूंक तुमी तयार आसात. वय हांव तयार आसा. लग्नाचो एकवट जोडूंक तुमची खुशी देखून एकामेकाचो उजवो हात धरात आनी देवा मुखार आनी ताचे पवित्र सभे उजेर तुमची कपलात उसारात. हांव गॉडफ्रे तुका जोविटा म्हजी पतीन म्हूण घेता. सुखान तशें दुखान, पिडेन तशें भलायकेन तुका विश्वासी रावतलो आनी सगळ्या म्हज्या जिवितांत तुजो मोग करतलो आनी तुका मनान लेखतलो म्हूण भास दिता. हांव जोविटा तुका गॉडफ्री म्हजो पती म्हूण घेता. सुखान तशें दुखान, पिडेन तशें भलायकेन तुका विश्वासी रावतली आनी सगळ्या म्हज्या जिवितांत तुजो मोग करतली आनी तुका मनान लेखतली म्हूण भास दिता. तुमी पवित्र सभे उजेर एकामेकाक दिल्या ती कबलात सर्वेस्पर आपल्या दयाळपणान तीर करूं आनी तुमकां आपल्या आशिर्वादान भरूं. जें देवान जोडिलां तें मनशान मोडूं नये. ह्यो मुदयो तुमच्या मोगाची आनी विश्वासपणाची खुणा म्हणून तुमी एकामेकाक दिवंक वेतात. तांचेर सर्वेस्पर देव आपले आशिर्वाद घालूं. गॉडफ्री म्हज्या मोगाची आनी विश्वासपणाची खुणा म्हूण ही मुदी तुका दिता. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. सकरम ताळयो बेटिया. पवित्र सभेच्या मुखेल्यांनी
देव पजेक माया मोगाची आनी बागेवनपणाची कुटुंबां बांदून हाडूंक प्रेरण दिवं म्हूण मागता. तुमची जबाब बापा आमचे मागणे आयक. बापा आमचे मागणे आयक. आज लग्ना बेसांत एकवटायल्ल्या गॉडफ्री आनी जविटान आपले जिणयेंत आज दिल्ली भास अखेर पर्यंत पाळोवंक तशेंच मोगाच्या स्पिरितान जियोंक तांकां फावो कर म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या राष्ट्रीय मुखेल्यांनी कुटुंबाचें म्हत्व उखोवन धरन शांती समाधानाची कुटुंबां बांदूंक मेहनत घेवंक तांची मोत उजवाडाय म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. ह्या लग्नाच्या संस्कारा वरवीं लागीं आयलेलीं दोन कुटुंबां ह्या होकले न्हवऱ्याक सुखान तशें दुखान पिडेन तशें भलायकेंत विश्वासी रावोंक तांकां प्रेरण दी म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. पवित्र सभेंतल्या सर्व काजारी जोड्यांनी आपणे जोडिल्ले संस्कार शाश्वत सांबाळूंक एकामेका मान आनी गौरव दिवंक तशेंच एकामेका विश्वासी रावोंक तांकां तूं फावो कर म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. सर्वेश्वरा बापा, तुजें बेसांव ह्या जोड्याचेर भरपूर आसूं, तशेंच मोरयेमायेची ससाय आनी तिच्या आवयपणाचो मोग तांच्या कुटुंबां सदांच रास करूं. हें आमी मागता म्हज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. म्हज्या मोगाच्या भावांनो आनी भयणींनो, गॉडफ्री आनी जविटा हांच्या काजारा दिसा आंबेटूंचें बलिदान सब देवपा म्हणटा आसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मानाक आनी महिमे आमच्या आनी पवित्र सभेच्या दबाव सर्वेस्वर मानून घेऊ. भोव मोगाळ बापा, आमच्या मागण्याक दयेन कान दी आनी लग्ना संबंदान एकवटल्या ह्या तुज्या भुरग्यां पासत आमी भेटयता तें बलिदान मैपासान मानून घे. ह्या पवित्र गुटा वरवीं तुज्या आनी एकामेकाच्या मोगान तांकां तीर करून दवर म्हूण आमी मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूंच सगळ्या पवित्रपणाची इजर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र करून आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्यान जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कश्ट मरण सत्संगाच्या आदीं जेसून उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या आशिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच परी जेवण सतत ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या आशिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सस्नी कराराचें हें रगत. पातकांचें बॉक्सांनी मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. Bawarta so good purgatoria. तुझे मरण आम्ही सहन
बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्ती उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सरुणेची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वसता आनी जेजूची कूड आनी रगत त्या लांबा समेस्तांक पवित्र आत्म्यार व्यक्ताय कर म्हूण आमी नम्र दयेन मागता त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू संगाता त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पद्वेदार बापा सर्वंदनाने वैभव तुका ससनाच्या ससना आतां व्हंकल न्हवऱ्याक एकेरीत बेसांव आसा व्हंकले न्हवऱ्यान टिमी घालची. प्रितीच्या भाव भयणीनो, ह्या व्हंकले न्हवरेचेर देवाचो आशिर्वाद कालतेपणी आमी मागया. लग्ना संस्कारांत एकवटूंक बापान तांकां फावो केला तर तोच तांकां मायफसान आपलो आदार दिव सांबाळू म्हूण आमी आतां मागया. पवित्र बापा, सगळे सृश्टीच्या रचणारा, दादलो आनी बायल करून मनशांक तुवें तुज्या सरक्याचो रचलोय आनी तांच्या एकवटेचेर तुजो भरपूर आशिर्वाद घालूय. आज लग्नाच्या संस्कारांत एकवटले हे व्हंकले पासून आमी लीनपणी हे मागणे करता. तिचेर बापा आनी तिच्या जिविताच्या सांगात्याचेर तुजो सुबाम आशिर्वाद देवूं. हे वरवीं लग्ना बेसान ती संतोशान सांगाती जियेव, भुरग्यां बाळांनी आपले कुटुंब नेटोवं आनी तुजी पवित्र सभा वाडोवं. बापा, सुखांत ती तुका वाखानू, दुखांत तुका उलो मारूं, वावरांत तूं आदार दिवंक लागींच साय म्हूण तांकां संतोश भोगूं आनी तांच्या गरजांनी बार हळू करूंक तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण तांकां कळोव. बावर्ताच्या जम्यांत ती तुका प्रार्थना करूं, मनशां मदें सदां आनी सगळ्या सुवातेर ती तुका साक्षी दिवं आनी शांती समाधान जायतीं वर्सां ह्या संवसारांत सांगाती जियेल्या उपरांत हांगा तांचे भोंवतणी एकठांय आसल्या इश्टां बराबर सर्गींच्या राजांत तुजें सूख भोगूंक तांकां फावो. क्रिस्ता आमच्या सम्या वरवीं. आमेन. सम्या जेजू क्रिस्ता दुदम तांग म्हणलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पथकांचे न्हय म्हज्या पयस म्हज्या बावर्ताचे दिश्ट घाल आनी तुजे खुशा परमेन तिका शांती एकवटान सांबाळ. तुमची येता जोड चलयताय ससनाच्या ससनाक. जिवान जाल्ल्या सम्या जेजू क्रिस्ताची शांती सदां काळ तुमचे सवय आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. प्रितीच्या बापा, आमच्या भावा आनी भयणीच्या लग्ना दिसा
जेजूच्या मासा रक्ताच्या जेवणा संतस्फरित काळसान आम्ही वांटो घेतला. या जेवणाचं फळ या वकले नवऱ्याच्या जिवितान दिसान दीस अदीक वाडत वचूं आनी तांचें कुटुंब खरें क्रिस्ती कुटुंब जावच्याक आमी समेस्तांनी तांकां मजत करूंक तूं सामकां कृपा दी. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. निमाणें बेसांव दिवच्या पयलें 2 दिनवासताची उतरां म्हणून हांव आश येता. पयल्या सुवातेर हांगाचे विगार फादर वलेरियन. फादर काल तुमी आमकां एक मार्गदर्शन दिल्लें. आमी आजत खाजर केल्यार बरें म्हूण सांगून तुमचें मार्गदर्शन आमकां एक वर्तें बेसांव जालें. येदो म्हणसर आमचें सगळें कार्य देवा दयेन बऱ्या तरान जालां. आनी ह्या मिसाच्या बलिदानांत आमकां तुमी तुमचो भरपूर सहकार दिल्ल्याक आनी हें मीस आनी आमकां भेटोवंक तुमी आमकां फोव केल्ल्याक आमी तुमकां देव बरें करूं म्हणटा हांव कुटुंबाच्या तर्फेन. तशेंच फादलाचे विगार काल तुमकां मेळोवन हांव घरा गेल्यां मागीर पयलें म्हणलें तुमचो विगार सुपर म्हूण. तुमी काल म्हजे आमकां उसारलें ती उत्तरांची उतरां आमी खाजर फाल्यां आज दवरता आनी आमकां ते डॉक्युमेंट जाय म्हणल्यार कांय वडना हांव तो आनी येता म्हणून तुमी आनी खाजराक हांव येता म्हूण सांगून तुमी आमकां उत्तेजन दिल्लें आनी आज तुमी हांगासर ह्या मिसाच्या बलिदानाक येवन आमचे खातीर मागलां. तुमकां देव बरें करूं. फादर रायन आमच्या कुटुंबाच्या बरी हांवें ताका म्हजो इश्ट जाल्ल्यान हांवें ताका खाजराक ये म्हळें आनी हांव एक्चुअली फादलाच्या विगाराक शर्मा दी म्हूण सांगूंक आसलो. मागीर निमाणें घडये म्हाका इसारून बेजार जालें देखून म्हजो इश्ट देखून शर्मा सांग म्हळें. आमी कार्मेली शर्मा आमचे बारी हुशार. पाद्याबान शर्मा सांग म्हणल्याक येवन शर्मा सांगला तुमकां देव बरें करूं. फादर फ्रांसीस कॉटफ्रेच्या कुटुंबाचे ते टर्कीन काम करन आसात. कापुचीन पाद्र्याब तुमकां देव बरें करूं. तशेंच फादर जेसन पलोटायन पाद्र्याब आमकां केदाळाय मोगाचे आनी जोविताच्या कुटुंबा बरें लागशिल्ले. तुमकां देव बरें करूं ह्या मिसा येवन आमचे खातीर मागिल्ल्याक. मागीर फादर एंड्रू आनी हांव आमी दोगी कुटुंबाचे फादर एंड्रूच्या मामाचो भयणीची या मामाची धू जोविता आज ते हांगासर बेंगलोरतान आयल्यात. तांकांय देव बरें करूं. खोयाराक रंगीण तरान सिंग केल्ल्याक तुमकां देव बरें करूं. आमच्या मिसाची सबाय तुमी वाडयल्या तुमच्या कांतारा वरवीं. तुमकां देव बरें करूं. आनी तुमकां समेस्तांक हांगासर आयिल्ल्यांक रिलिजियस भयणीक आनी तुमकां समेस्तांक कुटुंबादारांक आनी इश्टांक ह्या मिसाच्या बलिदान वांटो घेवन आमचे खातीर आमचे खातीर न्ही जोविता आनी गॉडफ्रे खातीर मागिल्ल्याक तुमकां देव बरें करूं. निमाणें बेसांव. सर्वेस्पा तुमचे सोवे आसूं. खाना नगरान लग्नान होवळो जाल्लो तो स्वामी जेजू तुमच्या लग्नाच्या संतोषान वांटो घेता. तुमचेर आनी तुमच्या सैऱ्यान दैऱ्यांचेर सुभाम आशिर्वाद तो घालूं. जेजून शेवट पर्यंत पवित्र सभेचो आपल्या पत्नीचो मोग केलो तोच तुमची काळजां आपल्या मोगान निरंतरी भरूं. तुमच्या लग्ना बेसाच्या जिवितांत सम्यान जेजूच्या पुन्हा जिवंतपणा तुमी साक्षी दितल्यात तोच जेजू पुन्हा जिवंतपणाच्या बरवशान तुमची काळजां सुकेस्त करूं. आनी हांगा एकठांय जाल्ल्या तुमच्या समेस्तांचेर सर्प द्वेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा आपलो आशिर्वाद घालूं. वचून याद क्रिस्ताचे शांतीन हांव तुमकां धाडटा. देवाचे वडुका विश्वास दवरून जिणेंत तुये केदींच तुका सांडचो ना. कबलात दिवन तुजेंच कर म्हाका केदींच तुका सांडची ना. सपनां करीन जाल्या साकरावलें तांत एकवट घडला लग्ना भेसांत. काळजां ही तिरांची मोग आफसां संगाता मिसळ्या अकेत पोल्यान. देवान विंचून बेसांव दिवून जो
परसवतना तुझ्या जीवन बावली फुला सूर्योत दर्यांत लिपोन गेला तारांचो दरबार वैरून तळा हांव तुझो तूं म्हजे आसया वेळा